भाई आयज तुमी तुमचो मतदानाचो हक्क तुमी आयज निभायलो आसा, कितें सांगूंक सोदता? प्रश्न सगळ्यांक व्हडली निवडणूक जे आमचे संविधान वाचोवपा खातीर भायर सरलेले आसा. मॅक्झिमम म्हाका दिसता नवीन जे येयल्ले आसा, जी तरुण पिढी आता नवीन वोटर तेंच्यांनी भायर सरचे आनी मॅक्झिमम मतदान करचें. हे मतदान आहा पळय येणारे पिळयेची भविश्य घडयतले. हे मतदान आसा पळय संविधान आमचें घट करतले. हे मतदान आहा पळय ते फुडले बाबा आमकां रोजगार गावंक जाय, मतदान जावंक जाय. आमच्यो ज्यो बायलां भुरगीं आसा तांकां सेफ्टी गावंक जाय म्हणून मतदान जावंक जाय. लोकांनी इनिशिएटीव घेवन लोकांनी भरपूर भरघोस मतदान करपाकूच जाय. दुसरी गोष्ट जी डिफेक्शन म्हणजे आमी जे तेंचे तेवढे उडक्यो मारता, जे 8 जाण जे उडक्यो मारून काँग्रेसच्यान बीजेपीन गेले तांकां अद्दल घडोवपाक हे मतदान जावपाक जाय. हे आज 8 जाण बे आतां गेल्ले पळय ते बीजेपीचे बावटे घालून आतां काँग्रेसच्या बीजेपीचे बावटे घालून मतदान करतात, तांकां अद्दल घडोवपाक जाय म्हणून मतदान करपाक जाय. आयज लायट उदक रस्ते म्हूण आमची जी दोंगराची वाट लायिल्ली आसा, सिया वायलेशन केलें, दोंगर काबार केल्ले, शेतां काबार जाल्ले, हेच्या विरोधात मतदान जावपाक जाय. कित्याक हें सगळें तर आमी आयज सांबाळना न्हू जाल्यार आमी विनाशा कडेन वयतले आनी हो विनाश आमची येणारी पिढी जी आसा ताका भयानक आमकां फेस करचें पडटलें. प्रत्येक आवय बापाय नवीन मतदार आसा जो आतां आसा येणारो जाणटे म्हण प्रत्येकान भायर सरून मतदान करपाकूच जाय. कित्याक मतदानाचो हक्क प्रत्येकान बजावपाकूच जाय. कित्याक मतदान हो आमी फुडली पिढी घडयतली आनी संविधान घडयतली. बरे लोकांक आमी पार्लमेंटांत धाडपाक जाय, इतकेंच म्हजें म्हणणें आसा.